किरण रेवोड्या वाठारांतल्या साकवाच्या दुरुस्तीक थळाव्या सयत आदले आमदार किरण कांदोळकर हांचो खर विरोध आसा। आमचो उदरगतीत कांय विरोध ना, मात साकवाच्या दुरुस्तीक सुरवात करचे पयलीं योग्य रस्तो तयार करात। ह्या रस्त्या शिवाय आनीक खंयचोच यो वच करपाक मार्ग नाशिल्ल्यान लोकांक त्रास सोंसचे पडटले। देखून संबंधितान ह्या प्रकारान लक्ष दिवन हो प्रश्न बेगोबेग सुटावो करचो अशी मागणी थळाव्यांनी केला। जोपर्यंत तुमकां आमकां सायडींतल्यान रस्तो दिना तोपर्यंत आमी हांगासर काम करूंक दिवचे ना। ते खरेंच आमी दिवचे ना, कित्याक आमगे सायडींतल्यान रस्तो दिवपाक मेळटा आनी तो एकलोच असो न्हू की आडोवपाक आनी सगळें काम बंद उडोवप की आमी रेवाडे 7 वाडे एक जातले, हांगा रावतले आनी आमकां थंयसूनच रोड जाय तो हे करून घेवपाक आनी तोपर्यंत आमी हे काम करूंक दिवचे ना। हांगासर कळसाचो उत्सव व्हडलो जाता। करीबन 1,500 लोक हांगासर जमतात त्या रातीक, पावणी आसता आनी कितें आसता, तेन्ना आमकां हांगासर कितें अडथळ येवंक जायना त्या टायमाचेर। म्हणून हांव निवेदन करता सरकाराक आनी हांगासल्या आमदाराक की जाता तितके हेचो प्रश्न बेगीन तुमी घेवपाचो आनी आमकां हांगाच्यान डायवर्शन दिवपाचें। डायवर्शन दियात, कित्याक तर ते सांगता 40 वर्सां पयलींची गोश्ट हांव सांगता की थंयच्यान रोड आशिल्लो, हांगाच्यान रोड आशिल्लो, सगळे गाडये थंयच्यान वयताले। आता कालांतरान हो रोड जाला आनी तो रस्तो बंद जाला। आमचो कलवट हांगसर महादाशी कडेन रेवड्या म्हणटा थंयसर हो कलवट बांदपाक घेतलेलो आसा। आमचो विरोध आसा इतल्याकूच की हांगसर हो कलवट बांदतना एक्सेस रोड लोकांक दिवचो करून। याचे कारण म्हणजे आमची भुरगीं स्कुलाची आसा, फाल्यां तर तांकां अशी भोंवतड्यान वच म्हटली ती फाल्यां 3 पावता ती 5 पावतली। फाल्यां भुरग्यांच्यो एग्जामी आसा, फाल्यां कॅथलीक लोक हांगसरल्यान चर्चीन वयतले जाल्यार तांकां रोड ना, कशे वयतले लोक भोंवतड्यान? मिस जाता 8 जाल्यार ते पावतले 10 म्हाका दिसता मागीर। तशेंच ते परी हे सायडीकसून कोण पिड्ड्यार जालो, शिमितीर आमची उरतात ते सायडीन, ते अशे कशे व्हरतले लोकांक? त्या खातीर हांव मागता सरकार हो PWD मिनिस्टर आसा तेजे कडेन की हांगसर तेणे लक्ष घालचे आनी हो एक्सेस रोड लोकांक करून दिवचो। 3 वर्सां जाली रस्तो केल्लो डांबरी आनी हो इतलोच भाग झांसी कडेन दवरलेलो ते कलवट बांदच्या खातीर। आतां गेली 3 वर्सां सरकारान हेचेर कांयच करूंक ना आनी अचानक चवथी कडेन येयल्यात आनी सांगता हे आमी आयज फाल्यां आमी मोडटा म्हणून। मागीर चवथी कडेन आमी एक 50 पावणेची लोकांची सायनी घेतल्यो, इट वॉज इन सप्टेंबर ऑक्टोबर म्हयन्यात, आनी आमी एक दिली म्हापसा, आमी मिनिस्टराक दिली आमच्या आमदाराक, आमी ZP मेंबराक दिली आमच्या, पंचायत सरपंचाक दिली आनी आमी सांगलें ताका आमकां सर्वीस रोड प्रोवायड कर पयली आनी तेच्या उपरांत हे कलवट तुमी रिकन्स्ट्रक्ट कर। आतां पणजे फ्लायओव्हर बांदता तेका पयलीं सर्वीस रोड केल्यात, लोकांक कळंगूटसून धाडूंक ना पणजे वचा म्हणून, कळंगूटची रस्तो आसलो। आतां हे आमकां सांगतात चर्ची कडल्या लोकांक आनी आमच्या सगळ्या लोकांक पिर्नासून, कानशासून, थिवेसून कोलवाळे यो म्हणून इस्कॉलाक सेंट रिता 15 किलोमिटर्स तशें वच म्हणटा, 1 किलोमिटराचेर येवपाक। ते सायडीक जे आहा म्हणजे 2 भागांनी यांच्यानी गांव हो वाटलेलो आहा। ही सायड म्हणजे सगळे रेवड्या टेम्पल, रेवड्या माजिलवाडो आनी सगळो, आनी ते सायड शिमोलदा, ह्या भागान वाटून लोकांक डिवायड करपाचो हो प्रयत्न केल्लो आहा। हो रस्तो जो आहा हो मेन रस्तो पिर्णा वचपाक, नादोडा वचपाक, एअरपोर्टार वचपाक हो रस्तो यूज करता आनी हे सायडीचे लोक हो रस्तो यूज करता आनी ते सायडीचे लोक म्हापसा वचपाक, कोलवाळे वचपाक हो रस्तो यूज करता। सो आयज हांगासर शिमोलदान 2 इस्कॉलां आहा, एक गव्हर्मेंट स्कूल आहा, एक होली विक्ट्री स्कूल आहा, रेवडा चर्च आहा, हे सायडीकूय इस्कॉलां आहा, कोलवाळे इस्कॉलां आहा, म्हणजे भुरगे हेवटेतली हे सायडीक वयता, हेवटेतली हे सायडीक वयता। फाल्यां जर आमकां पिर्णासून वच म्हटल्यार 10 ते 15 किलोमिटर घुंवन जाल्यार फाल्यां कोणाकूय जर एमर्जन्सी जाली जाल्यार एम्ब्युलन्स येवंक शकना।